भोव पवित्र आणि सासणीच्या देवा, स्वर्ग आणि संसारच्या दुनिया तो मोसो मुकुट है। मुणाव सोत म्हणता तू मोसो मुकुट है मुणाव सोत म्हणता आणि हो पळे ही पळे तुझी सुशी दावी दावी आयला। म्हजे मन तुझ्या मोगाक आशिल्लो, म्हजी काळीज तुझ्या मोगाक ताणेला, म्हजी कूड सगळीच तुका म्हज्या रुसराक हांव उडयता। तुका बुजतना तुझे मुखार सासंगी पडटना काळीज संतोसता। लांब श्वास घे, जेजूच्या नावान लांब श्वास घे, मन शांत कर। सुकणे वाऱ्यार उडटा, वाऱ्याचेर पातयेवन ते उडटा। दोर्यांतली मासळी दोर्यान खेळटा, कित्याक ती दोर्याचेर उदकाचेर पातयता। तेसपुरी तूं आनी हांव हे वेळार दोनयाचेर पातयेवन दोनयाचेर विस्वास दवरून देवाची विस्वास दवरून ताची बाबा दवरून ताची सुशी आयल्या। देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो। मरणाचेर फर्मण मारूंक न्हय, संवसाराची मरणाचें फर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें धारण करून देवान पुताक संवसारांत धाडलो। तोच आमचे सगळें दायज। जेजू तूं म्हजी खुशालकाय,
जेजू तू म्हजो संतोष, जेजू तू म्हजो सर्वंडार, जेजू तूच म्हजो उरूम आनी शिवोगा. तुजेर हांव पातयता, तुजेर हांव विस्वसता. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah. Tus moji sogleda, tus moji India, tus moji sogleda, lanani o moji katios vosusu. Dilo tuve pra sogles nove kuru zalomojika. Tus moje soglendais, tus moje soglendais, tus mochindian, tus mochindian, tus mochin soglendais, tus mochin soglendais. Udanilan, udanilan, mochi pasot kususun, mochi pasot kususun. Dilo tuve prana, dilo tuve prana. Sogles nove kuru zalomojika. दुनियाची नजर मार. ताची काकलूत, ताची दया, ताची करुणाय, ताची देणी आनी ताची काळजांतलो वावलो तो मोग घुसघुशीत व्हांवता, मनशा कुळाचेर व्हांवता. मोवाबाशी गोड रुचीक मोवाबाशी तुज कोडपांतल्या मोवाबाशी चाकून पळया सुमी काय बरो कोडपांतले मोज करो. कोडपांतल्या मोवाबाशी गोड रुचीक मोवाबाशी तुज कोडपांतल्या मोवाबाशी चाकून पळया सुमी काय बरो कोडपांतले मोवूज
बी चालल्या लोकान म्हणल्या कोण ताची तुझ्या काळजा म्हजी पासत मेलो तो म्हाका नवो करच्या आयका सांगता तुमकां पयस म्हजो गोडपांतल्या मोवा भाशी गोड रुचीक मोवा भाशी दुस्कोडपांतल्या मोवा भाशीन चाकून पळया सुमी काय बरो गोडपांतले मोवूय करो गोडपांतल्या मोवा भाशी गोड रुचीक मोवा भाशी तुझ सोडपांतल्या मोवा भाशीन चाकून पळया सुमी काय बरो गोडपांतले मोवूच करो चाकून घेयात आनी पळयात चाकून घेयात आनी पळयात सर्विसपूर कितलो मोवाळ कोड सर्विसपूर कितलो मोवाळ कोड ताची काकूत ताचो मोग ताची दया ताचे बोगसणे ते वसुरीन चाकले फातरांनी जिवेशी मारूंक मरण घडीत चाकून पावपाची पूण देवाची बोगसणे अनुभवले देवाचो मोग अनुभवलो देवाची काकूत अनुभवली Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
हालेलुया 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 बाबडीनो येसने आमी नियाळ करता देव म्हणल्यार मोग नियाळ केलो आमी देव म्हणल्यार मोग आवय बापाय खंयच्या उदीक देव आमचो मोग करता तशें काल आमी नियाळ केलो ते म्हळ्यार देव खुणा वरवीं आपलो मोग दाखयता देव आमकां साल्वार करूंक जाय कोणाक तरी धाडटा आनी त्या मनशा वरवीं आमकां साल्वार साल्वार करता आनी देव आपलो मोग दाखयता पूण बाबडे न्हू जायत जाणांनी आमी हो देवाचो मोग अनुभवलो ना जायते जाणांनी देवाचो मोग अनुभवलो ना मागणें केलां आमी जायतीं फेस्तां परबो केले आमी ते मागणें केलें आमी पूण हो मोग देवाचो मोग म्हळ्यार कितें हें आमी अनुभवलो ना आनी तातूंत जायतीं कारणां आसात हो देवाचो मोग आमी अनुभवूंक पावले ना कित्याक जायतीं कारणां आसात आनी ह्या कारणां लागून हो देवाचो मोग आमी जायते फावटी अनुभवूंक पावना कसलीं कारणां काय तीं कसलीं कारणां कसले ब्लॉक आसात कसल्यो आडखळी आसात म्हाका म्हज्या जिवितांत देवाचो मोग अनुभव न जावपाक जायते फावटी आमच्या तरणाट्यान बी मोग अनुभवलो ना दोतोनीक न्हू पयलीं येतात ते आनी मागीर एक पाड कुमन्यांव जालो क्रिस्म जालो मागीर देव बी कोण नाका कित्याक नाका कित्याक ताणें देवाचो मोग अनुभवलो ना देवाचो तो ताणें मोग अनुभवलो ते देवाची येता आसले ताणें बाबडे मोग अनुभवूं ना फोर्स कोत्ता म्हूण कोण टापयता म्हूण कोण आपयता म्हूण ते कितें कोत्ताले येताले आतां कोण टापोवपाचो ना आनी कोण आपोवपाचोय बी ना म्हणटरी ते आतां कित्याक येना ताणें देवाचो मोग अनुभवलो ते जरूर येवपाचे प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. कित्याक आमी देवाचो मोग अनुभवूंक पावना ताची कांय कारणां कांय आडखळी पळोवया पयलें म्हणल्यार लुकासाची शुभवर्तमान लूक चॅप्टर 8 वर्स 14 लुकासाची शुभवर्तमान 8वां आविसूर वळी 14 कांट्यामध्ये पडला ते उतर आयकतात पूण वेता वेता जिवाच्या दास्तीक आनी गिरेस्तकायेक आनी मोजाक लागून ती दामून उरतात ओके बी पडलें पूण खंय पडलें कांट्यामध्ये कांट्या मदें पडलें आनी कांट्या मदें वाडटा आसतना ते कांट्यांनी कितें केलें दामून दोल धामून चेपून थिंगाच दवरलें आनी थिंगाच मारून उडयलें देवाचें उतर आमच्या कानार पडलें देवाचें उतर आमी आयकलें पूण कितें जालें हे सगळे दास्ती उस्के मौज संवसार हाणें हे कांट्यांनी हे देवाचें उतर कितें केलें दामून दोल दामून आनी चिपून दवरलें आनी ताका पीक जावना पूण देवा उतर तुवें मिसाक आयलो तूं रेतीरा कडेन केन्ना आयलो तूं थोडें सांगता फादर तो पयलो न्हू ल्हान आसतना रेतीरा वचपी आतां रेतीर नाका मिसूय नाका तेलसूय बी नाका म्हणटरी बी पडलोलें खंय पडलें कांट्या मदें पडलें आनी कांट्यांनी ताका वाडूंक दिलें ना कांट्या मदें पडलां तें उतर आयकतात तीं पूण वेता वेता जिवाच्या दास्तीक आनी गिरेस्तकायेक आनी मोजेक लागून
ती दामून उरतात आनी पीक दिवंक पावना. देवाचो मोग अनुभवपाक पावना. म्हणटरी पयलीं मनशां ती म्हणल्यार हे संवसाराची मोजी परमणीची येतात ती. हे संवसाराची मोजी परमणीची येता जाल्यार तुज्या जिवितान तूं देवाचो मोग अनुभवूंक पावना. तुज्या जिवितान सगळो वगत निराशीपण उस्के कोंती दूख आनी दूख ही बी मनशां केन्नाच देवाचो मोग अनुभव पावना. समज पान पडलें, मळब पडलें. झाडाचे आंब्याचें पान पडलें म्हळ्यार कितें पडलें? मळब कसून पडलें. समज एक मातशें आवाज जालो, आवय सगळो संवसार कोणें घातलो बूम. पण ही सगळीं निराशीपणां भोगतात, दुखूच भोगीत आसान हुस्क्या कोतीन जियेतात, ती देवाचो मोग अनुभवूंक पावना. बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 45 वर्स 3 देखून देवाचें उतर आमकां सांगता की हे सगळे जिविताचे धास्ते हुस्के काडूनच रावूं नाका. बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 45 वर्स 3. तूं अशें चिंता कितलो म्हूण हांव निर्भागी, कित्याक सर्वेस्परान म्हज्या कश्टा वळल्यांचेर आनीक दूख चडयल्यात. पिळगूण म्हजो जीव विरगून गेला, म्हजें समाधान जायच ना. सजमलें न्हू, म्हजें केन्ना बरें जायना, म्हजें केन्ना बरेंपण जायना, हांव केन्नाच खुशाल जायना. ही असल्याच भावनांनी तूं पिरगोत रावताय, तूं रडत रावताय. तेन्ना अशे वेळार तुका देवाचो मोग, देवाचें बरेंपण, देवाचें मोगसणें तूं अनुभवूंक पावना. सगळें मेळना. बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 45 वर्स 3 पेज नंबर 1000. सेम थिंग. आनी बड वाचुया कोणाक मेळना तांचे खातीर. आयसाया 45 वर्स 3. हांव तुका दितलो. हांव तुका दितलो. म्हणुया, हांव तुका दितलो. गुप्ती भांडारां. तेव्हा जायते बरेंपण दिलां, जायते बरेंपण. घरान जेवण ना, समज 4-5 दीस जाले उपाशी आहात, तांकां जेवणाचो वालोर जाणा, तुजे घरान जेवण आसा. कितलो लोक असो घर दार जावन वाऱ्यान वादळान घरां बी मोडून गेली. कितले तुका घराचो वालोर कळना की तुजे लागीं घर आसा. एक वर्सान हॉस्पिटलाचे बेडार न्हिदात, आनी काय बरी न्हीद पडटा ते पळयात. आनी केन्ना काय जातलें खूंय वचपाक? खंय मोत्ता जाल्या पसून म्हाका खंय वचूंक जाय? घरा वचूंक जाय, हिंगा रावपाक. म्हणटरी जिविताचो भलायकेचो ओत केन्ना कळटा? हॉस्पिटल. आतां आमी भोंवताय. दोतोर केन्ना व्हरून तेका दोतोर तो घरा या म्हणटा. जिविताचो भलायकेचो ओत हिंगा भोंवन बेशी भोंवन कळना, खंय कळटा? हॉस्पिटलान पावल्या उपरांत. वय तो बरो जातलो काय, हो तो थिंगा काबार जातलो काय. म्हणून बाबा न्हू, आमी हांगासर आसा ती कित्याक इतले हुस्के धास्ती? कित्याक हांव तुका दितलो तें गुपीत भांडार
आनी लिपोवन दवरलेली धन ग्रेस खाय अशें हांव सर्वेस्पोर तुज्या नांवाक तुका आपयता. इस्रायलाचो देव म्हूण तुका ओळखूंक पावय. बावडे न्हू, हें आमकां देवाचें उतर सांगता ते भाशेन बूक ऑफ आयजे पोतून आमी उक्तें करुया ते म्हळ्यार बूक ऑफ जर्माया चॅप्टर 45 वर्स 3. देवान दान दौलत ग्रेस्काय हो स्वास हें दिलां. कित्याक हांव आनी तूं इल्लो निराशी जावचो? आनी निराशी जातात ती देवाचो मोग, देवाचें बरेपण, देवाची काकलूत अनुभवूंक पावनात. तूं अशें चिंताय तूं कितलो आनी हांव कितें चिंता पळया, आयकात. कितलो म्हूण हांव निर्भागी कितलो म्हूण हांव निर्भागी निर्भागी. सगळ्यांगेली बरें जाता, सगळे सुभागी, हांव एकटोच निर्भागी निर्भागी. हांव एकटोच शिराळ पडलेलो. सगळ्यांच्या घरान सगळे हा, म्हजेंच घर पाड पडलां आनी हाली पडलां. कोण म्हणटा? कोण म्हणटा? कांय बावटे आमी म्हणटा. परतून कितलो म्हूण हांव निर्भागी कितलो म्हूण हांव निर्भागी. कित्याक सर्वेस्परान म्हज्या कश्टा वळवळांचेर आनीक दुखी चडयल्यांत. म्हजें दूख आसलें आनी दूख कितें केलें? वाडयलें. आमचें दूख वाडून देवाक कुशालकाय भोगता अशी जाली ना. आमची पिडा वाडून देवाक आनीक संतोश भोगता अशें जालें ना. ना बाबा न्हू. कंटिन्यू. पिळगून पिळगून म्हजो जीव विरगून गेला. म्हजें समाधान जायच ना. ताका अशें सांग. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, जें हांवें बांदलां तें हांव आतां मोडून घालता. जें हांवें रोयलां तें हांव आतां उमटून उडयता. आख्खे पृथ्वीक अशेंच करूंक वेता. आनी तूं आतां वेगळे तरेन आपणाक वागय म्हूण म्हजे लागीं मागताय? अशें मागूं नाका, कित्याक हांव आतां आख्ख्या मनशा कुलाचेर नोस धाडचो ना. उलयता तो सर्वेस्पोर. ओके. बाबा न्हू, पयली वस देवाचो मोग पिरगोत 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 निराशी, एकसुरी, सांडलोली, शेणलोली, बेडशेल्लीं जिवीत ही अनुभव पावना. देखून देवाचो मोग तर अनुभवूंक सोदताय, कुशाल जा. कितें जा? कुशाल जा. दुखान लेकून देवाचें सूख तूं अनुभव पावतलो. सगळ्यात रडपाचें काम आयसान बंद. दुसरी वस्त बाबा न्हू, देवाचो मोग अनुभव पावना जावपाक ग्रेस्कायची आस. कसली आस? ग्रेस्कायची आस. ग्रेस्काय नाका अशें न्हय. बरें घराचें, बरी सर्विसाची, घरान सगळीं जेवन खावन कुशालाची. पूण ही ग्रेस्कायची आशेक लागून मनीस देवाचो मोग अनुभवूंक आनी केन्नाच कुशाल जायना. तूं ग्रेस्कायची आस करची, तूं जिवितान केन्नाच कुशाल जायना आनी जावचो ना. ग्रेस्काय आयल्या लेकून तूं देवाचो मोग अनुभव पावचो ना. पळयात, इस्कोबार बागीन पावलो तिमोथाक बरोवन सांगता. 1 Timothy chapter 6 verse 9. 1 Timothy बागीन पावलून तिमोथाक बरयल्ली पयली चीट 6 6:9. क्रिस्त जावंक सोदतात ती ताणलेक आनी देंवचाराच्या फासाक सांपडटात. ग्रेस्कायेक लागून तूं ग्रेस्काये फाटल्यान धांवशी. तूं ग्रेस्काये फाटल्यान धांवता तेन्ना तूं कोणाक सांपडटा? देंवचाराच्या फासाक. देंवचाराच्या फासाक. फासाक सांपडटा. आनी मागीर कितें येता तुजेर?
कित्याक निर्बुद्धी आणि नस्तादीक वंदवण्यो तांकां ओडून व्हरतात. असलो वंदवण्यो मनशाक निसंतनाक आणि घट्टणाक पावयतात. सगळ्या वायटांचे मूळ म्हणल्यार गिरेस्तकायेची आशा. असली आशा धरून कांय जाणां भावाता तावन कोडसरून गेल्यांत आणि अशे साबार कोस दोग आपल्या माथ्यार्थांनी ओडून काडल्यांत. सोजमल्यात न्हू, पण तूं गिरेस्तकायेची आस करशी, तुका पदवी जाय म्हण आस करशी, तुका वडपण जाय म्हण तूं आस करशी, तूं देवाचो मोग अनुभवूंक पावना. पण तुका मोग जाता कोणाचो? गिरेस्तकायेचो दान दवलो दिसो. आनी असली मनशां देवाक लागीं पावनात आनी देवाचो मोग अनुभवूंक तांची गिरेस्तकाय एक तांकां व्हडली आडखळ. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आनी जाय ते ग्रेस मनीस गोडे असो दिसत ते खुशाल आसात म्हूण. जांगेर गिरेस्तकाय आसा ते कितें आसात दिसता ना. पूण तांच्या आनी आमच्या जिवितान गिरेस्तकायेक आमी वेंग मारता, पातोक, देंवचार, संवसार, खोटेपण येता. आनी मनशान देवाक आमी सोदता. पळोवया लूक चॅप्टर 18 वर्स 22. लूक 18:22. पेज नंबर 1900. हे ऐकून जेजून तांकां सांगले, आनीक एकूच तुका उणें. तुजे कडचो आसा तितले वीक आनी दुडू गरिबांक दी, आनी तुका स्वर्गार तेवो मेळटलो. मागीर ये. ओके, एक ग्रेस मनीस आयलो जेजूसशी आनी तरणाट्यान विचारलें, सासऱ्यांचें जिवीत मेळच्याक हांवें कितें करचें? म्हाका दिसलें सासऱ्यांचें जिवीत विकतें घेवपाक म्हाका कितें करचें? आनी दान दौलत एकठांय करची. पूण कांय ना. गुरुजी म्हाका सांग, सासऱ्यांचें जिवीत मेळच्याक हांवें कितें करचें? जेजून कितें सांगलें आनीक फावटी? आनी हे ऐकून जेजून ताका सांगले, आनीक एकूच तुका उणें. तुका एकूच उणें. कितें उणें तें? तुजे कशें आसा तितलेय वीक आनी दुडू गरिबांक तुजे दी. कडेन आसा तितलें वीक आनी गरिबांक दी. आनी मागीर आनी तुका स्वर्गार तेवो मेळटलो. तेन्ना तुका स्वर्गार तेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हे आनी म्हजो पाटलाव कर. खुशाल जालो काय तो हें आयकोन? खुशाल जालो? तुजी गिरेस्तकाय वीक, तुका जे गिरेस्तकाय घांस मारून आसाय ती वीक आनी गरिबांक दी, आनी स्वर्गार तुका एक व्हडलो थेवो मेळटलो. हें आयकोन खुशाल जालो ना? कंटिन्यू. ही उतरां आयकून तो भोव कोंतवलो, कित्याक तो खूब गिरेस्त आसलो. तो खूब गिरेस्त आसलो आनी खूब दुखी जावन गेलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आमच्या जिवितांत ल्हान ल्हान वस्तू आसात, ल्हान ल्हान प्रश्न आसात, ल्हान ल्हान आडखळी आसात. ते आमकां देवाचो मोग अनुभवूंक दिनात. त्यो आमकां देवाचो मोग अनुभवूंक दिनात. कितें म्हज्या घरान म्हज्या जिवितांत हे आडखळी आसा? सोदून काडा आनी ती देवाक भेटय. हालेलुया.
Hallelujah. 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 भवनान भयणो तिसरी ओस पयली ओस सगळो रडत रावप दुसरी आसा तें केरी भाशेन गिरेस्तकायची व्हडपणाची वाट धरप आनी तिसरी मोजेची वाट धरप मोजेन जियेप मौज मौज हें चड गरजेची भवनानो अशा मनशांकूय बी देवाचो मोग अनुभवूंक पावना समज सांगा म्हणलें सोरो वाव कमॉन ड्रग्स येस काळोख येस कितें मौज एंड मौज एंड मौज हेळप वायट न्हय पूण सगळो तर हेळ्ळे बरें व्हडलो फुटबॉल प्लेयर जावप हें वायट न्हय बरो एक व्हडलो तियात्री जावप कितें करप वायट न्हय पूण मौजे फाटल्यान वचप आनी मौजेक देव करप हांगा आमी देवाचो मोग अनुभवूंक पावनात कितें करात पळयात हेब्रेवांक बरयल्ली चीट हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 14 हेब्रेवांक बरयल्ली चीट 12वा विसूर होडी 14 जी मौजी फाटल्यान वेतात तांकां देवाचो अनुभव मेळना हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 14 सगळ्या मनशा कडेन शांतीन चोवलूंक वावरात सकल मायक लागीं दवर नाका या आनी तुमचे जिवीत खरे भक्तीचे जावं दी कित्याक सगळ्या मनशां कडेन कशी वागात शांतीन वाग आनीक आनी खरे भक्ती चलात खरी भक्ती करात आनी चलात मागीर कित्याक तिचे विरेत कोणाच्यान सर्वेस्पराक पडूंक जायना देवाची दयाळाय ऐक सगळ्या मनशां कडेन शांतीन चलूंक वावरात आनी तुमचें जिवीत खरें भक्तीचें जावं दी कित्याक तिचे विरेत कोणाच्यान सर्वेस्पराक पाळो दिवंक मोजी फाटल्यान वचूं नाकाय सगळ्यांच्या शांतीन समाधानान सगळ्यां बरोबर शेजारी सोयरीं लागशिलीं पयशिलीं हे सगळ्या मनशां कडेन शांतीन जिये बाबडनो हांगासर जायते पावटी आमचे दोळे वायटाचेर आसतात आनी वायटाक लागून आमच्या जिवितांत सूख येना बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 1 वर्स 15 and 16 Isaiah chapter 1 verse 15 and 16 page number 1291 तुम्ही तुमचे हात उबारतात तेन्ना हांव म्हजे दोळे धांपता तुम्ही तुमचे हात उबारता तेन्ना हांव म्हजे दोळे धांपता कित्याक धांपता काय देव कितली प्रार्थना तुम्ही केली म्हणून कितली प्रार्थना तुम्ही केली म्हूण हांव तुमकां कान दिवचो ना हांव तुमकां कान दिवचो ना कित्याक देव कान दिवचो ना तुमचे हात रक्तान भरल्या तुमचे हात रोगतान भरल्यात बाबणू अशी खबर सांगतात एका नर्सीची हे चेडू नर्सीची शिक्षण करूंक म्हूण नर्स जावंक म्हूण ऑस्ट्रेलियान शिकूंक गेलें ऑस्ट्रेलियान रावताले
आनी थिंगा आपलें शिकोवप करताले. अशे वेळार ते एका चेड्याच्या मोगान पडले आनी चेड्याच्या मोगान पडले आनी ताका कांय नशें दिसलें आनी तें आवयपणाच्या बेसार पावलें. आवयपणाच्या बेसार पावना फुडें ताणें रोखडाच कांय म्हयन्यांनी त्या भुरग्याक एबॉर्ट केलें आनी त्या भुरग्याक एबॉर्ट करपाक ताका जिवेशी मारपाक ताका कांयच न्हय. कांय म्हयन्यांनी वो वर्सांनी हें चेडूं एका हॉस्पिटलान गेलें रिसर्च करपाक आनी थंयसर पळयत जाल्यार ताका प्लास्टीक बाटल्यांनी घालून अशे अनबॉर्न बेबीज एबॉर्ट केल्लीं भुरगीं थंय आसलीं आनी त्या भुरग्यांक पळयनाका ताचे भितर देंवचार रिगलो आनी ताका सांग लागलो तूं एक व्हडलें मर्डरर, तूं एक व्हडलें खुनी. हे भाशेन तुवें बी तुज्या भुरग्याक कितें केलें, जिवेशी मारलें, एबॉर्ट केलें आनी वेळार तेजी तकली सारकी पिशी जावपाक पावली. हांवें कितें केलें, हे भाशेन जायतो लोक करता तशें हांवें बी केलें आनी ते सतावन ताणें इगोर्ज सोडली, देवाचें उतर सोडलें, कुमसार सोडलें आनी ते आपल्या पिशेपणान जियेवपाक लागले. पूण जायते फावटी बाबडो ही संवसारची मौज आमकां देवा सोडली पयस व्हरता, देवा सोडली पयस व्हरता आनी आमी देवाक अनुभवूंक पावना. हें पातक आमचे भितर वाडत रावता, हें पातक वाडत रावता आनी आमचे हात कित्यान भरले म्हणल्यार रोगतान भरले म्हणल्यार आमी हात उबारले, आमी मागणें केलें पूण आमकां बोगसण इनाम मेळ्ळें जाल्यार आमचे हात रोगतान भरले जाल्यार पावलो आमकां देवाचो मोग अनुभवूंक मेळना. हालेलुया, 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 हालेलुया. आनी मनशाचेर आनीक पातकाचेर पातक वाडटा आनी देवाचो मोग अनुभवची वाट बंद जाता. बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 48 वर्स 22. इसायास प्रवादीचें पुस्तक 48 वर्स 22. कोट्या मनशांक शांती ना म्हणटा सर्वेस्पोर. खोट्या मनशांक शांती ना म्हणटा कोण? सर्वेस्पोर. तूं तर तुज्या पातकानूच येताय जाल्यार तुज्या जिवितान शांती, देवाचो मोग, बोगसणें ना. देखून देवाचें उतर आमकां सांगता तुजें खोटेपण सोड. तूं देवाचो मोग तर अनुभवूंक सोदताय, तुजें खोटेपण, खोट्या मनशांक शांती ना म्हणटा सर्वेस्पोर. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाचो मोग तर अनुभवूंक सोदताय जाल्यार बरें कुमसार कर. कितें कर? कुमसार कर. परतून बूक ऑफ आयसाया चॅप्टर 1 वर्स 16 ऑनवर्ड. तूं देवाचो मोग जे जिवितांत अनुभवूंक सोदताय, जे घरान अनुभवूंक सोदताय, कितें कर? तुजे हात, जे मन, जे काळीज
रोगतान बोल्ला कितें कोर 16 नावून येयात नितोळ जायात नावून येयात नितळ जायात नितोळ जायात मागीर म्हज्या दोळ्या मुखावेले तुमचे खोटेपण पयस काडात म्हज्या दोळ्या मुखावेले तुमचे खोटेपण कितें करात पयस काडात पयस काडात मागीर आनीक वायट करूं नाकात आनी वायट करूंक नाकात बरें करूंक बरें करूंक शिकात न्याय न्यायनीत राखून वावरात जुलूम सोदतल्यांक धीर दियात अनाथ भुरग्यांक राखात आनी विधवांक सांबाळात सांबाळात मागीर 18 येयात उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पोर तुजे नामिसाक वेता देवाची उतर आयकता देवाची विस्वास करून संस्कारांनी वांटो घेता तेन्ना देव कितें करता तें पळयात जोरी पातका तुमची लाल तांबडी जोरी पातकां तुमची लाल तांबडी तोरी बर्फावरी तोरी बर्फावरी तुमी जातल्या धवी तोरी ती भिवंडा सारखी किरमिजी तांबडी तरी कापसा वरी जातली तुमी धोवी मागीर हांव सांगता ते आयकूनची तुमकां कळशी आसत जाल्यार ह्या देशांतलो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्या बऱ्यो बऱ्यो वस्तू शांती समाधान भोगसणें हें सगळें देवाचे देण्यांनी तुजें घर कितें जातलें जिवीत कितें जातलें बतले पत्तलें हालेलुया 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 वर्स 20 पूण फितूरून वायटूच करून रावशात तर तोरसात तुमकां गिरास्तली कूद सर्वेस पोरे सांगता खूब सर्वेस्पूर हें सांगता वायटान रावशी तुजें जिवीत निराशी जातलें हालेलुया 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 तुकान असल्या खातीर मागुया तुकाच्या लारांनी तांचें जिवीत आमचें चड जालां तांचे खातीर मागुया एक सुरी वाट सुरी सांडलेली आसा तांचे खातीर मागुया हे वेळार पिडेवंतां खातीर मागुया जांचे घरान जिवितान सगळ्याच वाटांनी पिडा येता तांचे खातीर मागुया हो संसार बुलयता संसार हालयता संसार मोजीची वाट दाखयता हे मोजींची येता आसतना देवाची वाट देवाचो मोग देवाची भोगसणी आमकां मेळो म्हूण मागुया हॉस्पिटलान कश्यो केल्या जी इनोसेंट बाळकां आसा त्या बाळकांचेर आशिर्वाद मागुया तांच्या आवय बाबाय खातीर मागुया दोतोरां खातीर मागुया पुलिसां खातीर मागुया आदवोगादां खातीर मागुया दोतोरां खातीर नर्सी खातीर सरकारी फुडाऱ्यां खातीर आमच्या देश कारभार चलयतल्या पाद्री खातीर माद्री खातीर पिस्मा खातीर कार्डिनल पाप सेवा खातीर मागुया
सगळो संवसार देवा तुझ्या मोगान भर, देवा तुझी ताकदीन भर. पूण देवा बापाक नमन करून या. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मारी आमच्या आवयक नमन करूं म्हणया. माई बिनबुल्ले सर्वेस पोसा ओस्tere मोरे तुसुदो ansudo sopo Gesù. Vagin mei devace mei, ama pavengati medicor, hatancha manecha वेळार आमेन. आनी वेळार दुनियाचो आशिर्वाद आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, किरभाशेने वेळार पवित्र मंदिरान एकठांय जाल्ल्यांचेर, परदेसान आसल्यांचेर, पिडेन आसल्यांचेर मागुया.